रामनाथ दामोदर महाराज की जय। श्री साईनाथ महाराज। हरि मुखे भणा हरि मुखे भणा हरि मुखे भणा हरि मुखे महाराज की जय। और एक पहले आरती करेंगे। जय देव जय देव जय श्री गुरुदत्ता स्वामी साई विवाद अवधूत चिंतन श्री गुरुदेव दत्त। श्रीपाद श्रीवल्लभ हांचे जन्मस्थान पिठापूर हांगाच्यान आयिल्ल्यो श्रीपाद श्रीवल्लभांच्यो चरण पादुका हांचे काल आमकां सगळ्यांक खबर आसा की सांखळे भव्य स्वागत जालें, आगमन जालें आनी आज हांगा आमच्या मठग्राम नगरीन भितर पादुकांचे आज हांगा आगमन जाल्लें आसा। आतां तुमचे म्हणून तुमी पळयल्लें आसा भव्य स्वागत जाल्लें आसा आनी आतां हांगाच्यान आमची शोभायात्रा सुरू जाता। पयलीं पिपळा पेडार वतले, पिपळा पेडा वयल्यान मागीर फुडें हरिमंदीर आनी हरिमंदिरांतल्यान फुडें तळेबान आख्खे हांगा साईबाबा देवळान पालखेचें आगमन जातलें। आज रातची पालखी थंय उरतली वास्तव्यात। फाल्यां सकाळीं नगर प्रदक्षिणा, त्याच प्रमाणे मागीर अभिषेक, आरती आनी महाप्रसाद आनी हें जाल्या नंतर पालखी जी आसा फुडें वास्को वचपाक प्रस्थान करतली। सगळ्यांक सांगपाक खरेंच आनंदाचें भरतें येता इतल्या खातीर की ज्या श्रीपाद श्रीवल्लभांचें दर्शन घेवपाक आमी सदांच वर्साक कुरवपूर वताले किंवा पिठापूर वताले आनी श्रीपाद श्रीवल्लभांच्या महती आनी तांची जी अनुभूती आमकां जी आज पर्यंत मेळिल्ली आसा, विविध कितल्याशाच भक्तगणांक मेळिल्ली आसा आनी जाका लागून चड आनी चड भक्तगण वर्साक कुरवपुराक वतात, पिठापुराक वतात दर्शन घेवपा खातीर। ते प्रत्यक्ष श्रीपाद श्रीवल्लभ आज आमच्या मठग्राम नगरींत येतात, तांच्या चरण पादुकांच्या स्वरुपान आयिल्ले आसात। म्हाका दिसता हाजे सारकी आनी दुसरें भाग्य ना आमचे मडगांवकारांचे। इतले श्रीपाद श्रीवल्लभ हांगा स्वता मठग्राम नगरीन आयिल्ले आसात। सगळ्या भक्तगणां कडेन हात जोडून विनंती करता की ही संदी तांणी चुकोवची न्ही। फाल्यां दनपार पर्यंत श्रीपाद श्रीवल्लभांच्यो चरण पादुका हांगा आत्या साईबाबा देवळान आसतल्यो। मुद्दाम येवचें, अभिषेकाचो अनुभव घेवचो, अभिषेक जो जाता ते प्रत्यक्ष दोळ्यांनी पळोवचें आनी महाप्रसादाचोय लाभ घेवचो आनी श्रीपाद श्रीवल्लभांच्या कृपा प्रसादाक सगळ्यांनी पात्र जावचें। श्रीपाद श्रीवल्लभ आनी खास करून दत्त महाराजांची भक्ती केल्या नंतर जो कितें अनुभव मेळटा आनी जी कितें अनुभूती मेळटा ती म्हाका दिसता शब्दांनी वर्णन करपा सारकी ना। सगळ्यांनी ती स्वता घेवपाक जाय आनी ताका लागून विनंती आसा की तुमी सगळ्यांनी मुद्दाम येवचें। सगळ्यांक निमंत्रण। देव बरें।
Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.